एक दीस आठ वर्सोसो धाकटुलो चेरको विवेकाक ताच्या आवयन तुझ्या कुडीसो भोव मोलादीक भाग खंयचो म्हण तुका कळीत आसा म्हण विचारलें. एक घडीभर चिंतून विवेकान जाप दिली. कान संगीत आनी आवाज आयकूंक शकतात, कानस भोव अमोलीक. ताच्या आवयक समाधान जालें ना. कान नातले आयकोचे सकत नातले सबार जण ह्या संवसारांत आसात. कान भोव अमोलीक जावंक साध्य ना. व्हड न्हय, तूं वाडोवन आसाय, थोड्या काळा उपरांत तुका कळतलें म्हणलें तिणें. थोड्या तेंपा उपरांत परत्यान आवयन विवेकाक तेंस सवाल विचारलें. आपणान एकठांय केली माहेत वापरन विवेकान धैरान जाप दिली. दोळ्यांनी आमी सगळो संवसार आनी ताची सबाय पळोवंक शकता. दोळेस भो अमोलीक. ते जापेकी आवयक समाधान जालें ना. ह्या संवसारांत दोळे नातले हजारो लोक आसात. दोळे भोव श्रेश्ठ जावंक साध्य ना. तूं वाडोवन आसाय व्हण ना, जाणा जावंक प्रयत्न कर म्हणाली. विवेक मातसो निराशो जालो. हें जावन थोड्या तेंपान विवेकाचो मोगासो आजो मरण पावलो. सगळें कुटुंब दुखा सागोरांत बुडोवन आसतना आपले डॅडी बिकोन रोडोन असो पळोवन विवेक अजापलो. डॅडीच्या दोळ्यांनी ताणें दुखां पळयल्लें हें पयिल्लें पावटी. ताकाय रडोवंक आयलें. ताचे मम्मी रडटली. रटण्या मदेंच तिणें विवेका लागीं विचारलें, म्हज्या सवालाक जाप मेळ्ळी ना म्हणच्या अर्थार विवेकान तकली हालयली. तिणें सांगलें, मनशाच्या कुडीचो भोव श्रेश्ठ भाग तसो खांद. खांद तकली उखोल नीट धरता म्हणल्या खातीर गी विवेकाचें नेणते सवाल. न्हय म्हणाली मम्मी, खांद दुखांत आसल्या मनशांक भुसावण दिता म्हणल्या खातीर. निराशेंत धैरान भरता आनी मनांत भरल्लो अंधकार पयस करता. अशें म्हणून डॅडीची तकली आपल्या खांदार दवरली. पुता, तुवें केल्लें साधन सगळें पाशर जातलें आनी उलयलीं उतरां विसरून वेतलीं. पूण तुज्या खांदार तकली दवरतना लाबल्ली भुजवण, धैर्य आनी प्रेरण केदींच मरण पावची ना. पेल्या खातीर आसलो एक खांद तुजे लागीं आसून कश्टा वेळार तुका आसलो एक खांद मेळ्ळा तर तुवें कसल्याय कश्टांक भियेवची गरज ना म्हणलें तिणें. पेल्याक बरें करचें असाध्य काम न्हय. दिसपडते सबार पावटी असली सन्निवेशां आमी फूड करतां. आमकां भेटल्लो व्यक्ती आमकां सोडून वेताना कसल्या भावनान वेतात म्हणलें तो आमचे संगी आसतना आमच्या खांदाचो आसरो आनी आदार ताका आमी दिला गी म्हणल्याचेर होंदोन आसा. जी